मोगाळ मुगे गोंयकार भाव भयणां सगलीं केशीं आहाय तुमी सजमोतां मुगे मोगा भाव भयणां रोसनार बापा आशिर्वादान एकदम बरी आहाय न्हू. हांवें राती पोस्ट घायल्लें मुगेलें कांतार येवपा आहा आनी तें कांतरा नांव भाड्याची लिरिक्स. मुगे कांतरा नांव भाड्याचे लिरिक्स. आनी जें पळय कितें स्वता आसा तेंच हांवें तुमकां तुमच्या मुखार हाडलां आनी हांव स्वता उलोवपा भिना तुमी जाणाय सोत तें सोत तें आनी लिपोवपा जायना आख्खो संवसार बोर लोक जाणा. आनी मुगे हुंयी कांतरा मिस्टेक आहल्यार तुमकां गमतली सारकें बारीकसाणेन तुमी पळयतलीं. आनी जायत जावं मुगे फोटो जावं कितें लायक कोत्ताय तुमकां ते लायक कोत्ताय थिंगां म्हाका अशें करून थँक्यू वेरी मच बी म्हणूंक म्हाका कोणा हांव तेशें करून तुमी जाणाय लायव्हाचेर येता चडसो तेशें करून थँक्यू बी म्हणून म्हाका हुंचे कोडी घालपा तें कोण ह्यो काळजांतल्यान तुमी लायक कोत्ताय तेका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण तुमकां थँक्यू वेरी मच म्हणटा. आनी जितल्या जाणांन म्हाका लायव्हाची मुगे त्या फोटवाची जायत जाणांन कॉमेंट दिलें तें काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें करूं. तुमगे असोच मोग म्हाका मुगेलो मोगा भाव भयणां यूट्यूबार दियाय. ग्लोरी टू गॉड तो चॅनला मुगेलो सबस्क्रायब करून म्हाका आदार दिया. म्हाका तुमगे दुडू गिरेसाय कांयच नाका आनी सोदांकाल तुमच्या मुखार आनी बरी बरी आनी जायती कांतार घेवन येतलो मोगा भाव भयणांक. हांव उपकारी तुमगेलो तुमगे उपकार म्हज्यान विसरों जायना. पण आनी एक मुगेली न्ही काळजा दूख भोगल्या दोन वस्तू लागून दूख भोगल्या. एकलो मुगे इश्ट लंडन शारांत इश्ट आसत तो सारको काळजांतल्यान तेका भाव मानीत हांव. पूण खबर ना तेणें कित्या लागून केलें तें झगडी झुजां कांय जालो ना म्हण कांय तेणें म्हाका उलयलो ना कांय वायट उलयलो ना. एटलिस्ट पयलीं मॅसेज तरी करपाक जाय आसली मॅसेराची. पूण सडनली तेणें अशें केलें म्हूण म्हाका मातशें हें जालें. आतां एक कांतार गायलो हांवें कोणागे एक कांतार म्हाका बरें लायक जालें कारण हांव सदांकाल फेसबुकाचेर उलयता तुमी पयलें बायल मनशां दादोली मनशां चड मान दिता कारण ह्यो वस्तुरी संवसारांत येवन आमकां संवसारांत ते वस्तुरीन हाडले आमकां. भले थोडी बरी आसूं वो थोडी वायट आसूं पूण वस्तुरीन आमकां हे संवसारांत हाडले हांव सदां उलयतां. आनी तेजेरी कोण एक कांतार केलें वस्तुरेक मान दिवचो कितें तरी वस्तुरेक मान दिवचो अशें कितें कांतार हांवें आयकोन तें शॅर केलें जायत जाणां उणें 99 जाणां हें एड करून हांवें शॅर केलें आनी थिंग कॉमेंट घायलें वेरी नायस आय एप्रिशिएट यू. सदांच हांव उलयतालो विडियोचेर तें कोणी तरी कांतार केलें म्हूण. उपरांत तो भुरगो म्हाका सारको चोवपा बारीकसाणेन चोवपा सार रुजार ते बेनावलीं दिसलो. तेज भाशेन सेम हांवें सांगिल्लें ती कॉमेंट घायलें सेम रुजार ते बेनावलीन सत म्हूण. आतां घोट्टे तेगे दुस्मानू तेका हें कोन्न हांवें कितें म्हूण कोन्न जाणा. पयलीं थँक्यू बी म्हूण घायली आनी मागीर कितें गाव म्हळ्यार म्हाका तितूंत टॅग काडलो आनी मुगे कांतारूय ना तितूंत त्या फेसबुकाचेर. पूण प्रॉब्लेम ना एटलिस्ट तुमी सांगपा जाय बाबा कोणाकूय टॅग केलो हुंयी आनी तो म्हणटा तुमगे दुस्मान आनी हांवें टॅग केलो तो म्हणटा दुस्मान बाबा ते टॅग काड म्हूण सांगपा जायो. कित्याक पूण तुमी सांगनाय डायरेक्ट हे भाशेन करप आमकां सपोन पडटलें बाबा कोण तुमगे दुस्मान आहा कितें कात तें उमेदीन घाताय आनी तुमगेलो लायक शेअर करपाक आमी वयताय. तुमकां पर्सनली आमी विचारनाय बाबा हे कॉमेंट करचो रे तेका टॅग करचो रे विचारनाय. पूण तुमगे हांव कांय म्हणाय तुका तिगे वीश तुवें काडलें हितुलें मुगे हितुलें फेसबुकांतलें प्रॉब्लेम ना हांव आनी हांकां ती शॅर करना ना म्हूण हांकां कॉमेंट करना. तुवें लायक केलो ते मुगे कॉमेंट ते बेला ही दिल्लो हांवें पूण हांकां हें करना तुमगे घोडये बरें दिसना आसूं जायत देव जाणा कितें तें. दुसरें हांव रुजार ते बेनावलीं काळजांतल्यान मान दितां कारण तेगे कांतरा वयल्यानूय आमकां जायती बरी मॅसेज मेळटाय. थोड्यांक बरें दिसता थोड्यांक वायट दिसता. कोण आयकपा जाय तेणें आयकपाचें कोण आयकपा जायना तेणें आयकप ना. कोण कोणाक फोर्स करून आपूय नाणा ना म्हूण हें करना. थोड्यांगे फ्रेंड आसत तो थोड्यांगेलो दुस्मान आसता. ह्या संवसारांत सगळे आमी तशें देवान देंवचाराकूय रचिला आनी देवूय आहा आनी देंवचारूय आहा बरें आहा वायटूय आहा. एक दोळ वायट आसल्यार एक दोळ बरो आसता हो सदां उडीक आसता रे आमच्या
सरभोंवतणी देंवचार आसताय सगळे कोणी देंवचार चोयता तूं केदो तायणी पोटा आनी जाप तुका चपक्या धरपा तेसो मनीस जाय कोण एकल्यान तेशें आनी एकले जायते घट फ्रेंड मिगेले तेणें हें केलें मेसेराचेर तेणी ब्लॉग घायले हांवें तेका समतें ब्लॉग घायले आनी उडयलें पूण तेंच जायना आतां तो दुस्मान तुमगे जाल्यार तुमकां लागून हांवें तेका दुस्मान काय करपाची जायना न्ही एंटेनी कार्दोजो चिंगो म्हणटाय तो लंडन शारान आहा जेन्ना आरजी गेलो तो सारको बोर सापोर्टर आरजीगे मेंबर तो तेणी कितू कांत्र काळी कितू थिंगा शो केले आनी हांव आरजी सारको हेट कोतालो आरजीचे कितू विडियो कोतालो पूण एंटेनीन केन्ना म्हाका म्हणो ना बाबा तो आमगे मनीस मरे आमी तेका सपोर्ट कोताय तूं आमकां सपोर्ट कर केन्ना म्हणो ना म्हूण तेणें जरी तर तूं आरजी हेट कोत जाल्यार आपणाक केन्ना उलयनाका म्हणो ना कित्याक तें म्हगे चॉयस म्हगे लायफ म्हाका चिकन खावपाक लायक जाता तुका चिकन लायक जायना जाल्यार तुका चिकन लायक जायना हांवें म्हगे चिकन खावपाक सोडपाचें ही कुसडीपण न्ही घेवन भोंवपाक बंद करय बरें न्ही आनी म्हाका देवान हें सर वचिला दुस्मान आहाय तेंक पासून परत बुकली हाडपाचें दुस्माना कडेन उलोवपाक तुमी उलयना जाल्यार उलयनाका न्हू तें जायना न्ही तें ही तुमगे कुसडीपणां तुमगे हुशेन गेल्याय न्हू वसाय एक पाट तुमी गेले जाल्यार तुमी परत हाडा हांकां खंयच्यान दिवंक ट्राय केलें जाल्यार प्रॉब्लेम ना मोगा बाबयणान थोडी मनीस आसताय कुसडी पूण सदांगाल सगळी लायक हाय हांव केन्ना कोणाकूय हेट कोना मोगा बाबयणान म्हाका सगळी लायक जाताय देवान संवसार रचिलो आसलो 2 दिसांचो फाल्यां दीस कोणा मेळटा तो कोणाच्यान सांगूं जायना तुज्यान आनी म्हज्यान एकमेकाची दोळे फोडपाक बंद करय एकमेकाची दोळे फोडपाक बंद करय कांय फायदो ना हांवूय तेसो कोतालो मोगा बाबयणान पयलीं तुवें मनोज तेदो झगडी झुजां तेदो एकमेकाक आमी गोंयकार झगडोन मेले हेच कामां लागून आज गोंयांत बसून घोट्ट तें हेच आमकां एक फोट ना मोगा बाबयणान आमी खूद गोंयकारांचेर दोळे फोडटाय गोंयकारांचेर दोळे फोडटाय कितें फायदो हालीं मेलो गेल तूं हाल रडोन आनी हें कोन्न तें कोन्न कितें फायदो आहा मोगा बाबयणान तूं जोडटा तूं खाता तिगे जोड्या हांव कांय खावपाना हांव जोडटलो हांव खातलो म्हगे जोड तूं कांय दिवपाना पूण तेंच जायना ह्यो झगडी झुजां बंद करय पूण कितें जावं तूं म्हगे पळय हे म्हगे कांतरा पोस्टर पळय हांवें घायला तेका तुमी जायतीं लायक्स कॉमेंटां दिलें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हगे कांतरा नांव तुमी जाणाय भाड्याचें लिरिक्स आनी ह्या खुंचकोडी हांवें कितको कांतार केलां तुमकां खबर आसतली ह्या दिसा मातशें रावलो हांव शुटींग केलो ना सगळें रेडी जालो हां शुटिंगाक रावला हिंग सारकी चडू गरमी जाता सारकी चडू गरमी मोबायल बी बोळसांगान खंयी शॉपाक वयता जाल्यार गरम जाता सारको आमगे बंद करून मोबायल घेवन वयता डेटा बंद करून कोणू फोन बंद करीत फुटत म्हणून इतू हॉट सारको गरम जाता मोबायलू हिंगसा येतींग मुखारी वचपाक जायना 2 मिनटां वाटेक उदीक वयचें जायना चड गरम जाता आनी तें शुटींग करपाक तुमी जाणाय जाप एकेची जायना टायम वयता फुटोल म्हूण तूं भिरांत देखून जाता तितू बेगीन तुमचे मुखार कांतार घेवन येतलो आनी हांव दुसऱ्या मातशी फास्ट कंपोजर पाक रात्याक कोण मेलो पाक हें करा भितर कांतार काडलें हालीं मरण निघून जालो ना आयज कांतार येयली आनी जापायज आपणा हजरांनी लाखांनी व्यूज घेवपाक मोको जायना तें सगळें हांव पयलीं हिस्टोरी चोयता हिस्ट्री चोयता कित्याक कात जालें तो केश को मेलो तेका कोणी मारलो कितें प्रॉब्लेम आसलें तें गेलें कोणाको दुस्मान ही सगळी पळेन ते उपरांत हांव कांतार करता बेश्टे लोकांक व्यूज मेळपा जाय न्हू पयशे करपा ते युट्यूबाची फालतूर कित्याक ना तुमी चोयला मगे वर्सा एक कांतार 2 कांतारां हे भाशी कोता हांव नांव दवरपा जाय दूड करपा हांव हें कोना मगे मोगा भाव भयणां बुली मुखार ही मॅसेज पावपा लागून हांव कोता जाय जाय खंय सरकारान कितें केलें पाक्क कांतार काडलें खंय आनी कितें टॅक्सी हें प्रायवेट गाडी आहाय तेणी भाडी मारली पाक्क पयशे कांतार काडले तें जायना मोगा बाबयणान सारकें लोकांक मांदोत आनी देवा मांदोत तें सगळें करपा जाय
आनी म्हाका कोण शिकयला? चिंगू एंटनी कार्डोजो. तेसोच आमगेलो मेल्वीन होळयांतलो. तेसोच आमगेलो जायत जाणांनी हे भाशेन म्हाका एडवायस दिल्याय आनी कितको मांडावळ करपाचें आनी कितको तें सेटींग करपाचें तें चड करून म्हाका आमगेलें चिंगून दिलां. पयलीं तें म्हाका तितू जायनासलें. म्हगेली टायमिंगा भायर पडटालीं, उतर भायर पडटालीं, एक्स्ट्रा भायर पडटालीं. तेणे बाडेन चिंगून कित म्हगेली साड मांडावळीन लायणीचे आडे म्हाका कोण आसलेलें. हांव तें पयलू अशें करून शिकिलां. आयज हांव बरोवपी पासून जालो तसो तें चिंगूक लागून जालां. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण तेका देवान तेजी बेसांव घालूं काळजांतल्यान. आय लव यू तेका. पूण पयलीं म्हगे कांतार बरयतां, म्हणटा आनी मागीर तेका धाडटा हांव. तेका मागीर विचारतां, बाबा हें कांतार सारकें आहा रे, म्हगे उतर भायर पडटाय, वो टायमींग सारका, वो कितें मिस्टेक बी आहा आनी कितें. तो मागीर म्हणटा आपणा टायम मेळटा तेदोड आपूण चोयता आनी मागीर तो सारको आयकोता आनी मागीर एक्स्ट्रा बी आहा ती काडटा आनी तो मागीर उमकें घाल अशें करून सांगता मोगा बाबयणां काळजांतल्यान. तूं देव बरें करूं आनी तूं म्हगे मोगा बाबयणां सदांकाल म्हाका अशें करून एक सादे मनशा केन्ना तियात्रां खंय एक्टींग केला ना स्टेजीचेर जावं इगोर्जी जावं इस्कॉलान. आयज तुमच्या मुखार आख्खा संवसारा मुखार तूं म्हगे मोगा भाव भयणां दवरला. सदांकाल हांव हांसते तोंडान येता तुमच्या मुखार. मनशागे भरवंस ना, मनीस केदो आसोता आनी केदो मरता आनी कितें जाता आयज काल तुमी चोयलें ल्हान ल्हान भुरगीं दादीक कितू जावन मरोन गेले. टायम तो मनशालो. संवसारांत कोण रावं येयला ना, सगळीं मरतलीं. हांव तुमी सगळीं मरतलीं. देव ह्या संवसारांत आसतना एकमेका कडेन हांसोन दीस सारपा जाय. दुसरें काले कांय तें फिलू मिलनाचें कांतार केल्लें आनी किस्तो तेगे घोव बी म्हूण नावेलींचो बी. आनी खरें सांगपा म्हळ्यार नावेली कोण एकलो किस्तो दी म्हणलो तेगे घोव आनी हांवें मिलन म्हणलो तें आनी कोण आसलेलें फिलू मिलन. पूण तेगले बायलें नांव फिलू मिलनूय आनी तेजें नांव किस्तो तो लंडन आसता. तेणें मुस्ता तें आपणाचें गेलें. हांवें पयलें सांगितलें आपणाचें घेयनाकाय म्हूण. तेणें आपणागे भयणी आनी तेगे बायले भयणी सगळ्यांक धाडलें मुस्ता. आनी तेणें म्हाका कोणाको तरी हें करून मॅसेजराचेर फोन केलो आनी सांगलो. हांवें म्हळें बाबा किस्तो दी म्हणून जायते आसताय, मिलन म्हणून जायते आसता. तेशें करून मिनीन म्हणलें तेशें करून मिनीन म्हणलें चांदोरगांव कितले मेळटले. तुमगे फोटो बी आसल्यार दुसरे भाशेन फोटो ना कांय ना. तुमी आपणाचें कित्याक घेताय? तुमी ती कर्तूब कोताय आसतले देखून ती तुमी आपणाचें घेताय. देखून आपणाचें घेयनाकाय. हांव सदां म्हणटा हांव फकत च्या पिवडयता कोणा लागत तेणें घालपाचें. तशें करून तियात्रां देखून चोयला तुमी. कोणा लागत तेणें आपणाक घालपाचें. कोणें रिएक्ट करपा न्ही. जो कोण आपणाक लागता आपूण पातकी आहा तो मनीस आपणाचें घेता मोगा बाबयणां. आनी हांव सदां घालता म्हगे मोगा बाबयणांनी म्हाका सपोर्ट केला. आनी तुमचे उद्देशी आयज हांव हे संवसारांत आयज पासून जीव वसना जाल्यार कोरोना जाल्यार केदां मरोन वचपाचो केदां कितें जावपाचें तुमच्या मोगा लागून हांव आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. देव बरें करूं म्हण तुमकां. आनी सदांकाल हुशाल राव. असोच मोग तुमी पळय म्हाका हे कांतार म्हगेलें यें शेअर कोराय, लायक कोराय आनी म्हगेलो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब कोराय. ग्लोरी टू गॉड. आय लव यू तुमकां. आनी देवान तुमकां साबार देण्यांनी भरूं खुशालकायेन दवरूं. जो कोण म्हगेलो चॅनल सबस्क्रायब कोत्ता ताजेर चोडो आनी चोडोलें आय लव यू तुमकां. हांवें दुडू करूंक गिरेस्तकाय करूंक तो यूट्यूब चॅनल ओपन करूंक ना. तो हांव फाल्यां मेलो जाल्यार सासणाक एटलिस्ट तुमकां म्हगेलीं तीं कांतरां त्या चॅनलाचेर दिसती पडलीं टाक्क मारलो म्हणटा ग्लोरी टू गॉड जाल्यार मिन्नाये कांतरां मेवतलीं. हांव तुमच्या मुखार आसतलों. भले तुमचे जिवो मनीस आसपाना पूण हे व्हिडियो म्हगेले तुमचे मुखार आसतले. तुमकां तें दिसती पडटलें. आनी कोणेंय जेन्ना हांव उलयतां जावं आयज फिलू मिलनाचेर जावं किस्तोदीचेर उलयतां आपणाचें घेवप न्ही. तुमगे थिंग फोटो ना कांय ना. तुमच्या नांवान जायते मनीस आसतले. तुमच्या नांवान जायते मनीस आसतले. हाल्या आनी कोणाचेर उलयता आनी कोण त्या नांवान मनीस आसतलो. आपणाचें घेयनाकाय. तुमकोडे कितें सबूत आहा खरें आपणाकूच जाल्यार फोटो बी आसल्यार तुमी थिंग घेवपाचें. नाजाल्यार तुमी नाकाय. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण तुमकां. थँक्यू वेरी मच म्हण तुमकां. आनी आय लव यू म्हण तुमकां. आनी जायत जाणांगे बायलो मुज मोग कोताय लंडनांत चड आहाय. आतां चोय तुमगे बायलांगेलो एक सायडी मोग तो मुज करपाचो. हांव कांय कोन्ना न्हू.
पूण तुमी म्हाका लागून बेश्टी आपणे बायल भुरग्यांक त्रास करनाका जायना तें अशें करून घराची दुस्पट पडटा हांव आहा हिंग कुयट आनी तुमी हिंगा लंडनान टेंशन कित्याक घेताय तुमी हांव हिंगाच पावतलो की मडगांव सावन बॉम्बे तें बस धरली प्लेन धरलो पावलो ना तातूंत कित्याक इतू टेंशन घेताय रात गई बात गई म्हणय मरे तोंड त्या मनशां गेलें उलयलें गेलें चिंत नाकाय टेंशन बी घेयनाकाय तुमगेली मागीर बीपी हाय जाता तकली आवट जाता कामाचेर मन लागना देवाचेर विस्वास दवरे आनी खरे सूख शांतीकाय मागीर तुमगे घरा बी झगडी जाताय बायल झगडटली तूं झगडलो तूं जेवणा पातीशेर पडली अशें तें करूं नाकाय मोगा बाब भयणां हांव एक तुमकां बरो एडवायस दिता तुमगे भावा भाशेन एक भाव जाय पूण तुमी चिंतना तुमी वायट चिंतताय मनाक कितें चिंतताय आनी कितें तसो जायना शांतिकायेन राय खुशाल राय आय लव यू तुमकां काळजां देव बरें करूं आनी थँक्यू व्हेरी मच